नमस्कार मोगाळ ऐकप्यानो, तुमकां सगळ्यांक उर्बेभरीत येवकार. आमच्या पणजी केंद्राच्या ह्या स्टुडियोंत तुमकां येवकार दिता आसतना आमचे स्टुडियोंत आयिल्ले आसात दोतोर प्रणय वैद्य. दोतोर, येवकार तुमकां. थँक्यू मॅडम. दोतोर, शेतांतल्यान शारा कडेन वचप म्हणजे आयची जी जीवनशैली आसा मनशाची ती कशा पद्दतीन बदलल्या आनी ती कशा पद्दतीन ह्या जीवनशैलीक घेवन आमी मुखार वचपाक जाय ह्या संदर्भांत आमी आज चर्चा करपा खातीर तुमकां हांगा आपयल्ले आसात. मोगाळ ऐकप्यानो, आमच्या दोतोराची तुमकां वळख करून दिता. दोतोर प्रणय वैद्य भारतीय पर्यावरण शास्त्रज्ञ आनी संशोधक जावन आसात. इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ सायन्स ह्या विशयाचेर तांणी PhD म्हणजे डॉक्टरेट केल्ली आसा. जैव विविधता आणि संवर्धन या क्षेत्रात ताणें भरपूर योगदान दिलां. भारतांतल्या नवे मुयांच्या प्रजातीचो सोद तुमी लायिल्लो आसा. अरण्य एनवायरमेंट रिसर्च ऑर्गनायझेशनचे संशोधन मुखेली तुमी जावन आसात. परिसंस्था आणि भूवापर बदलाचे संशोधक तुमी जावन आसात. गोवा कोस्टल झोन मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी आणि गोवा स्टेट वायल्ड लायफ बोर्ड हांचे सांगातान तुमी वावरूय केल्लो आसा. विज्ञान आनी सैम शिक्षणाचे तुमी प्रसारक आसात. दिव्यांगा खातीर समावेशक शिक्षण उपक्रम तुमी तयार केल्लो आसा. खूब बरी गजाल दोतोर. त्या भायर सध्या गव्हर्मेंट कॉलेज सांखळी हांगा PGD म्हणजे एप्लायड स्टॅटिस्टिक्सचे तुमी संस्थापक प्राध्यापक जावन आसात. पर्यावरण शास्त्र, वन्यजीवशास्त्र आणि सांख्यिकी विशयाचे तुमी मार्गदर्शक जावन आसात. दोतोर, तुमच्या ह्या शिक्षणाक एक वेगळ्याच तरेची युनिकनेस घेवन आयचो हो खास करून तुमचे कडेन आमी संवाद सादपाक सोदता. मनशाच्या कल्याणा खातीर रानांतलें जिवीत म्हळ्यार वन्य जिवीत आनी आमचें सदचें जिवीत हे दोनांयचो दोतोर संबंद कितें आसा? तुमचो विशयूच असो आसा शिक्षणाचो म्हणटकच हो म्हाका सगळ्यान पयलो प्रश्न तुमकां विचारीन दिसलो. वन्य जीवन म्हणजे वायल्ड लायफ जे आमी म्हणटा, पयलीं आमकां अशें दिसता वायल्ड लायफ म्हटल्यार फक्त जनावर. हय, पण हे फक्त जनावर न्हू, बट देर इज ऑल्सो एन इंटरलिंकिंग बिटवीन प्लांट्स आनी एनिमल्स. हय, म्हणजे जो जो जीव जगता तो जगपी जीव सगळें वायल्ड लायफ आणि तो आस्पावीत जाता वन्य जीवनात. वन्य जीवनात. सो ह्युमन बिंग्स आमी सुद्दां वन्य जीवनाचो एक पार्ट जावन आसा. पण खंय तरी आमी थंयच्यान वळोन पयस येयल्ले आसा आनी हेच्या खातीर आमकां अशें दिसता की आमी वायल्ड लायफा परस मातशें वेगळें डिफरंट आसा. बरोबर. सो हेच्या खातीर एक जशें आमी म्हणटा डायकॉटमी, म्हणजे आमकां कळना की आमी नेचराचो एक पार्ट जावन आसा. सो दॅट इज द युनिकनेस दॅट वी वॉन्ट टू ब्रिज. हय दोतोर, म्हाका आनीक एक तुमकां हातूंतल्यान म्हाका एक प्रश्न येता तो म्हणजे प्रत्येक मनशाक जगपाचो अधिकार आसा. पूण ह्या सैमान ह्या सृश्टीन जो जो जीव आसा तांकां सगळ्यांक अधिकार आसा न्ही जगपाचो. डेफिनेटली मॅडम. पूण आनीक एक गजाल अशी आसा की वाग हरणाक खाता, वाग मनशाचो दुस्मान, तसो मनीस नुस्त्याक खाता. ह्यो सगळ्यो ज्यो गजाली एकामेकाक इंटर रिलेटेड आसात हो एक सैमाचो न्याय अशें आमी म्हणया. पुणून आयच्या ह्या जिवनशैलींत म्हणजे आमचें नित्याचें जेवण आनी रानांतलें जिवीत हांचें एक आगळें वेगळें एक नातें आसा काय म्हाका दिसता. कारण आमचें खावप, जेवप, रावप ह्यो सगळ्यो गजाली घेतल्यार हाजेर दोतोर तुमचे शिक्षणाच्या नदरेंतल्यान तुमी कितें सांगूंक सोदतात? मॅडम, सगळे जी आमचे निसर्गाचे जी गजाल आहा हे सगळे इंटरलिंक्ड आसा. हे सगळे एक वेब म्हणूंक शकता. जशें आमी पळोवंक शकता जे नुस्तें धरपाक जे आमी नेट्स वापरता ते कशे एकामेकाक लिंक्ड आसता, तशेंच आमचे लायफी लिंक्ड आसा. तुमी आतां जे उदाहरण दिलें की मनीस नुस्तें खाता जावं वाघ हरणाक खाता, एका आमी इन जनरल इकॉलॉजी हे सब्जेक्टान म्हणटा फूड चेन आणि फूड वेब. सो सगळे इंटरलिंक्ड आसा. आतां हेतून जे वायल्ड लायफ आमी म्हणटा वन्य जीवन आहा हेंचो खूब मोठो आमचे डेली लायफान एक योगदान आसा. म्हणपाक गेल्यार एका इकोसिस्टम सर्वीस आमी म्हणटा. प्रत्येक जनावर जावं झाड हे जे आमचे परिसर आहा एका एक सर्वीस प्रोवायड करता. हेजें उदाहरण म्हणपाक गेल्यार आमी जे श्वास घेता ऑक्सिजन, हे ऑक्सिजन येता निसर्गांतसून, झाडां म्हणटा, जावं फायटोप्लांक्टन्स जे एक बारीक मायक्रो ऑर्गॅनिजम्स आसा आमच्या दर्यान, चडशे ऑक्सिजन
आमच्या दर्यांसून आमकां मेळटा. बरोबर. हे लोक चिंतूंक पावना. चडशे आमकां कितें दिसता झाडां लायले की आमकां ऑक्सिजन मेळटा, विच इज ट्रू. पूण तेजे भायर सुद्दां मेजॉरिटी ऑफ आवर ऑक्सिजन जे आमी श्वास घेता दीस इज बिकॉज ऑफ आवर ओशन्स. दुसरो जर हांव एग्जाम्पल दिवंक सोदता तुमकां जाल्यार पॉलिनेशन म्हणजे फुलपाखरू आहा आमचे, जावं आमचे मूस, गांजील मूस म्हणा, जावं वेगवेगळे इन्सेक्ट्स आसा आमचे, हे सगळे आमकां पॉलिनेशन म्हणून एक सर्वीस दिता. म्हणजे जे फुलां आसा आमी जे चडशे फ्रुट्स खाता, व्हेजिटेबल्स खाता, हेजे लायफ सायकलान पॉलिनेशन एक खूब इम्पॉर्टंट स्टेज जावन आसा. पॉलिनेशन इज द रिप्रोडक्टीव स्टेज फॉर दीज प्लांट्स. आणि ते रिप्रोडक्टीव स्टेजान जे इन्सेक्ट्स आसा, जे आमचे बारीक भिरमुट म्हणा, जावं फुलपाखरू म्हणा, मुस्कां म्हणा, दे प्ले अ व्हेरी इम्पॉर्टंट रोल. आमकां कळना मोहाचो मूस आहा हें आमी चिंतूंक पावना. आमी फक्त मनशां जावन तेंचें एक्सटर्मिनेशन म्हणजे तांकां कशें सोंपप हेजेच चिंतता. पूण दीस इज द लिंक. एक उदाहरण जावन आसा की आमचे मोहाचो मूस, इफ तेंच्यांनी एका दिसाचो स्ट्रायक धरना केले जाल्यार आमकां फुडल्या 1 वर्साक जेवणूच मेळचें ना. खरें न्ही. असो एक विशय आसा. आनी हेज्यान आनी एक विशय म्हणजे आश्चर्यजनक विशय तुमकां सांगपाक गेल्यार जे आमचे बारीक किटाणू आहा, मायक्रोब्स म्हणटा आमी, जावं आमचे फंगस जावन आसा, हेंच्यांनी जर 1 दिसाचो स्ट्रायक घेतलो जाल्यार सगळे जीवित सगळे मॅडम येस. सो हेंच्यांनी जर 1 दिसाचो स्ट्रायक घेतलो जाल्यार एक खूब इम्पॉर्टंट आमचे इकोसिस्टम सर्वीस जावन आसा, विच इज डिकम्पोजिशन, कुसता जी. सो कार्बन सायकल, नायट्रोजन सायकल, असले खुबशे सायकल्स आमच्या एनवायरमेंटान जाता, हे सगळे बंद पडटले. आनी बंद पडत जाल्यार झाडांक पोशण मेळचें ना. झाडांक पोशण मेळना जाल्यार आमकां खावपाक काय मेळना, आमकां खावंक मेळना जाल्यार आमचे लायफ त्रास, आनी हेजेर अवलंबून कितलेशे आनी जनावरां आहा तेंकाय त्रास. सो हे जे सगळे बॅलन्स आहा इतले इंट्रिकेट आहा, हे सगळे हालोवंक शकता जस्ट बिकॉज ऑफ एकूच कॉम्पोनंटा खातीर. आमकां बरें खावंक जेवंक जाय, आमकां निरोगी जिवन जगपाक जाय. आमी फक्त मनीस हे इतले स्वार्थी जाल्यात, आमी फक्त स्वता पुरतें चिंततात की म्हाका कशें लॅविश जिवीत जगपाक मेळटलें. आनी जेन्ना आमी ह्या सगळ्या भोंवतणच्या बारीक बारीक किटाणूचे, बॅक्टेरियाचे सगळ्यो गजाली आमी चिंततले तेन्नाच म्हाका दिसता आमी खऱ्या अर्थान सुखी जावंक पावतले. कारण आमी आमचे फुडले पिडयेकूय बी त्या दृश्टींतल्यान तयार करतात. आयचे जे जिवनशैलींत जर आमी विचार केलो जाल्यार खंयच्या वन्य प्राण्या बगर मनीस जगूंक शकना अशें तुमकां दिसता. तर तशें उदाहरण दिवपाक जाल्यार कितलेशे आसा. आतां एक खूब सरप्रायझींग तुमकां एक गजाल सांगता, वाघ. आतां तुमी थोडे वगत पयलीं म्हटलें की वाघ हरणाक खाता, मनशाचो दुश्मन जालो वाघ. पण आमची जी फूड वेब आसा तेतून वाघ जी एक जनावर जावन आसा तो एकदम वयर आसा, टॉप प्रेडेटर जावन आसा. आतां समजा की वाघ ना जाल्यार कोणाची संख्या वाडली? हरणाची संख्या वाडली. हरण कोणाक खाता? सगळे आमचे जे ग्रास आसा, जावं आमचे बारीक बुशस म्हणटा आमी, अंडरस्टोरी व्हेजिटेशन, हेंकां खाता. इट्स अ ग्रेझर प्लस ब्राउझर. सो आतां चड झाडां खावंक लागले जाल्यार तेंचे जी नंबर आहा ते लुप्त जावंक लागतले, तेंचे नंबर्स कमी जावपाक लागतले. थोडे झाडां एक्सटिंक्ट सुद्दां जावंक शकता. तेंचेर अवलंबून कितलेशे दुसरे जनावर आहा, हे झाडां ना, ते झाडांचे फळां मेळना तेंकां जाल्यार ते दुसरे जनावर जगूंक पावचे ना. ते जनावर जगूंक पावना जाल्यार जे आमचे वेगवेगळे इकोसिस्टम सर्विसीस आहात ते बंद पडपाक लागतले एक एक करून. सो हे सगळे कॅस्केडिंग इफेक्ट, एकामेकाचेर अवलंबून हे सगळे गजाल आसा. जे जनावरांक आमी आमचे दुश्मन अशें चिंतता आमचे मायंडान, तो सुद्दां इतलो म्हत्वपूर्ण जावन आसा की आमी चिंतूंक पावना. हो एक तुमकां त्या सायडीचें उदाहरण दिलो. आनी ऑपोजीट सायडाचें उदाहरण जे हांवें तुमकां थोडे वगत पयलींच सांगलेलें की एक आमचे टर्माइट्स म्हणटा आमी जेंकां, वायटी. आनी आमकां अशें दिसता की वायटी खूब बरे गजाल न्हू, तांकां आमी वखद कितें तरी घालून ते सोंपोवंक जाय. पूण वायटी ना जाल्यार जे झाडां मरोन पडटा आमच्या रानान त्यो कुसोवंक जाय. ते कुसचे पयलीं ते जे व्हडलीं झाडां आसतात ते एका बारीक जावपाक जाय. पूण ते बारीक करपाक हे वायटीचें खूब म्हत्व आसा. पूण आमी कितें चिंतता की तो मनशा खातीर बरें न्हू, टर्माइट पेस्ट कंट्रोल करया. सो हे सगळें आमी जर चिंतपाक गेल्यार हे दोन खूब वेगळे एक्झाम्पल, उदाहरण जावन आसा.
की कशें आमी हे जनावर शिवाय वायल्ड लायफा शिवाय जगोंक शकत ना, आमी चिंतूंक पावना. आनी खरें मॅडम तुमकां म्हणपाक गेल्यार आमचे जे कॉन्झर्वेशन सायन्स आमी म्हणटा, मनुष्याच्या दृश्टिकोनांतून पळयता आमी. इट्स अ अँथ्रोपोसेंट्रीक व्यू पॉयंट. आमी जे आयज म्हणटात झाडां लावा, पाणी अडवा, पाणी जिरवा, हे कोणा खातीर आमी करता? हे आमी आमच्या खातीर करता. पण आमकां हें चिंतूंक जाय की जेन्ना आमी आमच्या खातीर कितें करता तेजेर अवलंबून कितलेशे जनावर आहा, कितलेशे निसर्गाचे प्रकरण आहा जे तेजेर अवलंबूनच आसा. सो आमकां आमचे जी थिंकींग आहा ते खूब ब्रॉड करूंक जाय. आनी एस्पेशली आमचे जे तरणाटे भुरगे तांकां तर हांव हेंच सांगूंक सोदता की म्हणजे जे मजा मस्ती आसा आनी आयचे जे एंटरटेनमेंटाचें वर्ल्ड आसा हेजे वांगडा जी आमच्या निसर्गाचे सैमाचे जे एक वंडर आसा तेंच्यांनी तेजे आनंद घेवचे, भायर वयचे आनी हे सगळें पळोवन तेजे एक एक्सपिरियन्स घेवचे. सैमान भितर रावून, सृश्टीन भितर रावून ह्या सृश्टीक आपणें बी त्या पद्दतीन नॅचरल म्हणजे सहज असो जावप. दोतोर, म्हाका तुमचे उलोवण्या वयल्यान एक विचार आयलो तकलेन ह्या खिणाक, तो तुमचे कडेन उलोवन दाखयता. तो म्हळ्यार आमी मनशां जिवाक खूब व्हडली समजतात न्ही, आमचे पेक्षा बुद्धिमान हे बारीक बारीक जीव सुद्दां आसात, तांकांय बी तितलीच ताक आसा. पुणून आमी हे राज्य केलां, आमी मनीस खूब हे जग जगोवंक शकतात किंवा जग चलोवंक शकतात आनी मनशाचें अधिराज्य ह्या संवसारान आसा. पूण खरें पळोवंक गेल्यार ह्या बारीक बारीक जिवांचो सुद्दां तितलेंच अधिराज्य आसा, कारण तांचेर आमचो सगळो जीव निंबून आसा अशें आमी म्हणया. म्हणटकूच अशे हे किटाणूक आमी नश्ट करपाक उठल्या मनीस. आनी अशे तरेच्यो कांय गजाली तुमच्या संभाशणांतल्यान आयल्यो. आनी म्हाका दिसता तुमचो जो विशय आसा अभ्यासाचो तो बेजिकली होच विशय आसा. आनी ह्या विशयाचेर म्हाका दिसता चडांत चड म्हणजे अशिक्षीत ते सुशिक्षीत अशा सगळ्या लोकांनी विचार करपाची गरज आसा, कारण ताजे बगर आमचें लायफूच मुखार वचूंक शकना. दोतोर, आनीक एक गजाल म्हणजे आतां सद्याचें जें आमी जेवण जेवतात म्हणजे नॉर्मली हें जेवण आनी रानांतलें जिवीत हाचो कितें हांचे मजगतीं कांय गजाली तुमकां सांगपाच्यो आसतल्यो. कारण आयच्या ज्या जिवनशैलीक धरली जाल्यार जी पद्दतीन आमी जेवणां जीं घेतात, तुमच्या अभ्यासक दृश्टींतल्यान ह्या जेवणा कडेन तुमी कशें लिंक लावूं येता किंवा कांय गजाली आमकां सांगूं येता? म्हाका मॅडम सांगपाक खूब बरें दिसता की आमी गोंयान जी को एक्झिस्टन्स म्हणटा, तुमी म्हटलें आतां, हेजें एक खूब बरें एग्जाम्पल आसा आमचे कडेन. आमच्या जाणट्यांनी खाजन एक पारंपारीक शेतीचें जे प्रक्रियेन करून दवरलेलें आसा, हें म्हाका दिसता इज द बेस्ट एग्जाम्पल ऑफ को एक्झिस्टन्स अख्खे भारत देशान, जावं इवन वर्ल्डान सुद्दां म्हणूंक शकता. एक खाजनाचें जर आमी स्ट्रक्चर पळयता, न्हंयचे देगेक आमच्या जाणट्यांनी इल्ले इल्ले माती उसपून तेंच्यांनी बांद बांदून इल्ले इल्ले करून तेंच्यांनी जागो रिक्लेम केलो. मागीर पळय येता स्लूज गेट आसा, स्लूज गेटांसून ते उदीक भितन घेता आनी तशेंच रेग्युलेट करून ताका भायर काडटा. हेजे फाटलें मागीर जे शेतां आसा, सॉल्ट टॉलरंट आमचे जे रायस वरायटी, कोरगूट म्हणा, जया ज्योती, कितलेशे आमचे सॉल्ट टॉलरंट रायस वरायटीज आसा ते ग्रो जाता. तेजे फाटलें मागीर भाजयो लोक लायता. आनी हे सगळें करतना जी मँग्रुव्स, खारफुटी मँग्रुव्स आसा तेजेय काळजी घेतला आमच्या जाणट्यांनी. आनी तेज्या बरोबर जे आमचे मगर आसा आनी उदमाजर, जेका आमी ऑटर्स म्हणटा, तेय जनावर ते लोकां बरोबर जगोंक पावले. आनी तेज्या वांगडा जितले वेगवेगळे वायल्ड लायफ, वन्यजीवन आहा तेय जगपाक पावले. सो हो एक बरो उदाहरण आसा फॉर को एक्झिस्टन्स. नुस्तेंय जगले, जनावरय जगले, वेगवेगळ्या झाडांचेय प्रजाती जगले, आनी मनशांनी हे जागोचो वापर करून आपल्या पोटा पुरती जावं आपले लायफाक पुरती तेंच्यांनी शेती केल्या. तेतूंतल्यान भात वापरलो, तेतूंतले भाजी वापरले. थोड्या जाग्यार जशें की मये गांवांचो एक उदाहरण दिवपाक गेल्यार थंय मिरसांग लायता, चिलीज आसा. ते मये गांवांचे लोकांनी जे खाजना खातीर कामां केल्ले आसा, एस्पेशली तेंच्यांनी जशें ते स्लूज गेट्स मेंटेन केला, ते नुस्तें तेंच्यांनी कशें सांबाळून दवरला सो दॅट ती जे गांवठी नुस्तें आहा तेंच्यांनी तांकां बॅलन्स करून वापरला. सो तो एक कोएक्झिस्टन्सचो खूब बरो उदाहरण आसा. त्या गांवांत आयज सुद्दां जेन्नाय कोण जिवाणो लोकांक मेळटा
ते ताका मारूंक वचना, आय सी. ते फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाच्या लोकांक आपयता, तांकां रेस्क्यू करपाक लायता. आनी असलें उदाहरण गोंयाच्या प्रत्येक गांवांत आसा. हांव जर म्हाज्या मया गांवाचें उदाहरण तुमकां दिता, कित्याक आमी थंय आयज आसा, आमी आमचें लर्निंग सेंटर थंय आसा म्हणून हांव थंयसरलें उदाहरण दिता. पूण म्हाका खरें खूब सांगपाक अभिमान दिसता की गोंयान असो एक सिस्टम आसा जो जगा खातीर एक बरो उदाहरण जावन आयज आसा फॉर को एक्झिस्टन्स. बरोबर. आनी असलें उदाहरण खूब कमी दिसोंक आमकां दिसता. आनी हे खूब बरे गजाल की आमच्या जाणट्यांनी आमकां आयज हे हँड ओवर केल्लो आसा. इट इज लायक ए एन्सिस्ट्रल प्रॉपर्टी ऑर प्रॉपर्टी म्हणूचो ना, पिढ्यान पिढी आमकां एक मान दिला आमच्या जाणट्यांनी. सो दॅट इज द ब्युटी ऑफ इट. अँड प्रत्येक गोंयकारांक म्हाका दिसता एक खाजनाच्या बद्दल जावं आमचे जैव विविधताच्या बद्दल आमकां खूब अभिमान आसूंक जाय. आनी आमी हेजे खातीर वावरूंक जाय. तुमी जशें म्हटलें, शिक्षीत आसूं अशिक्षीत आसूं, तरणाटो भुरगो आसूं, जाणटो आसूं, कोणी आसूं, आमकां आमचे जैव विविधता खातीर वावरूंक जाय. आनी हे आयचे काळाचो खूब म्हत्वपूर्ण गजाल जावन आसा. आनी हांव सगळे आमचे आयकपी ऑडियन्साक हेंच सांगूंक सोदता की तुमी कितेंय करा, पूण आमचे सैमाक राखपाक थोडे पावलां तरी घेया. जशें की आमी कचरो आमचो सेग्रिगेट करता, ड्राय अँड वेट वेस्ट. जाता तितले जनावर जर आमकां क्रॉस जाता जाल्यार तांकां डिस्टर्ब करचें न्ही. आमचे घराचे भायरूच थोडे झाडां लावपाचे, जेतून थोडे जनावर जगोंक शकता. जशें की बटरफ्लायज येवंक शकता, भिरमुटा येवंक शकता, मुवाचे मूस येवंक शकता. तशे बारीक बारीक पावलां सुद्दां आमी घेयत जाल्यार म्हाका दिसता की आमचे जे फ्युचर पिढी आहा तेंची लायफ सेक्युअर आसतली. इतलेच लक्ष आमकां दिवंक जाय मॅडम. आनी म्हाका दिसता की सगळे आमचे प्रॉब्लेम सॉल्व जावंक शकता. आनीक एक दोतोर म्हाका अशें दिसलें तुमच्या उलोवपा वयल्यान की त्या त्या प्रांतान, त्या त्या प्रदेशान किंवा त्या त्या मातयेन जें जें पिकता, जें जें मेळटा, जें जें जमनींतल्यान वयर येता, एक जगपी जीव म्हणून जर आमी ताका पळयता आसत जाल्यार ताजें संवर्धन करप, ताजी काळजी घेवप, हो एक म्हत्वाचो विशय चर्चा केल्या तातूंत. एक निमाणो प्रश्न म्हाका तुमकां विचारीन दिसता दोतोर, कारण तुमचो नंबरा कडेन संख्ये कडेनूय तुमचो संबंद आसा, जसो तुमचे कडेन सृश्टीचो आनी सैमाचो आसा. आनी पर्यावरण शास्त्र आनी वन्यजीव शास्त्र ह्या दोगांयचे सांख्यिकी विशयाचे तुमी मार्गदर्शक म्हणून तुमी वावरतात. म्हणटकूच ह्या विशयाचेर म्हणजे वन्यजीव आनी सांख्यिकीक विशय हो तुमी कसो कोरिलेट करून सांगूंक शकतले? ते खूब एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आहे मॅडम. बिकॉज स्टॅटिस्टिक्स जी आसा, नंबर्सा शिवाय मनीस जगोंक शकना अशें सुद्दां म्हणूंक शकता आमी. कित्याक प्रत्येक आमचें डिसिशन जे घेता आमी तेतून नंबर्स आसा. आतां भारतान जगा खातीर 0 शून्य नंबर जे ब्रह्मगुप्तान इन्व्हेंट केला आनी आर्यभट्टान जे तेजे फुडले महत्व कितें ते कळोवन दिला, हेज्या पासून आमकां कळटा की नंबर्साचें कितें म्हत्व आसा. आनी जैव विविधताचे बद्दल जर आमकां कन्जर्वेशन करूंक जाय, तेजें जर इंटरव्हेन्शन्स करूंक जाय जाल्यार पयलीं आमकां आमच्या सरकाराक कन्विन्स करचो पडटा, विथ प्रूफ, पुरावे दिवचे पडटा की ते कित्याक लागून आमकां करूंक जाय. आनी ते पुरावे दिवपा खातीर आमकां स्टॅटिस्टिक्साचें खूब म्हत्व आसा. एका जाग्यार जनावरां कितले संख्यान जगता, ते सिग्निफिकंट संख्या आसा की ना, तेंचे पॉप्युलेशन सिग्निफिकंट आसा की ना, डिक्लायन जाल्लो आसा की ना, आनी तेंचे जर आमी संवर्धन करूंक सोदता जाल्यार कितें आमकां एफर्ट्स घालचे पडटले, ती एफर्ट्साचे जे रिजल्ट आसा तो सिग्निफिकंट आसा की ना, असले थोडे गजाल आसा जे फक्त स्टॅटिस्टिक्सूच आमकां पुरावे दिवंक शकता. सो ते 100% मोहर आसा ते स्टॅटिस्टिक्सूच दिवंक शकता. सो ही जावन आसा लिंक वायल्ड लायफ आनी स्टॅटिस्टिक्साचे. सो नंबर्स एक खूब इम्पॉर्टंट म्हत्वाचे गजाल. आनी जर कोणाक फाल्यां वायल्ड लायफ बायोलॉजिस्ट जावंक जाय जाल्यार मॅथमॅटिक्स खूब इम्पॉर्टंट विशय आसा. सो भुरग्यां खातीर हे खूब इम्पॉर्टंट मेसेज जावन आसा की मॅथ्स सोडचे न्ही, कसलेय फील्ड घेता तेन्ना मॅथमॅटिक्स खूब इम्पॉर्टंट जावन आसा एज अ सब्जेक्ट. सो ती एक म्हत्वाचे विशय आहा. दोतोर, खूब वेगळ्या भशेन तुमी आमकां ह्या गणिताचो वापर ह्या तुमच्या शास्त्रां भितर सांगलो. आनी ह्या खिणाक तरी म्हाका दिसता की प्रत्येक जिवाक जसो जगपाचो अधिकार आसा तसो ह्या सैमान, ह्या शक्तीन भितर किंवा ह्या पंचमहाभुतां भितर एक आगळे वेगळे अशें राज्य आसा जातून भितर
सूर आसा संगिताचो आनी तातूंत भितर तालूय आसा आनी तो ताल प्रत्येक मनशा मदीं आसा, ह्या सृश्टीन आसा, ह्या सगळ्याक आसा आनी आमचे आकाशवाणी ही संगिता खातीर ओपिल्ली आसा आनी ताका लागून तुमचें जें शास्त्र आसा तें शास्त्र पावला कणकणी आमी हांगाय बी लागू करुया आनी आज एका वेगळ्याच विशयाचेर तुमी आमकां खूब आनंद दिलो, खुबश्यो गजाली सांगल्यो, थोडे भितर चडांत चड माहिती दिली म्हणून तुमकां मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी खास करून तुमचो वेळ काडून तुमी स्टुडियोंत आयले देखून तुमकां मना काळजांतल्यान देव बरें करूं. देव बरें करूं मॅडम.